गोवा रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन बिल 2025 हे पारीत करून आपल्या जागेर बांधलेले घर सुद्धा रेग्युलरायज करपाचो अधिकार हो ताका मेळचो म्हणून हे बिल आमी पारीत केलां। आणि नक्कीच आमी खंयच म्हणना की कोणी इरेग्युलर बांधलेले रेग्युलर करता आसतना ताका फायन घेवन ताच्या कडल्यान व्यवस्थित रित्या तितकेच पयशे घेवन आमी ते घर रेग्युलरायज करपाचें थारायलां। आमी हांगासर फुकट खंयसरूच दिना, नाजाल्यार रेग्युलर घर बांधलेल्याक इरेग्युलर बांदता ताका फुकट मेळटा काय कितें ही मेसेज लोकां मदीं वचूंक दिवचें ना। ताणें फायन भरून आपलें घर रेग्युलरायज करपाचें, जेणे करून कायद्याचें पालन हाज्या फुडें काटेकोरपणे करप हें गरजेचें आसा। आनी हेन्स फोर्थ खंयच्याच गव्हर्मेंट लँडान आसतलें, कॉम्युनल लँडान आसतलें इरेग्युलरिटीज येवपाक जायना म्हणूनय आमचो सरकार प्रयत्नरत आसतलो। म्हणून हांवें म्हटलां आमी म्हणटा तशें घर ह्यो फक्त भिंती न्ही, तें घर ताच्या कडेन एक आस्था आसा, त्या घरा कडेन एक अस्मितायेन प्रत्येक जाण पळयता आनी तें घर हें म्हजें घर आसचें, म्हज्या फुडले पिडये खातीर तरी घर आपूण राखून दवरतें म्हणून म्हाजें घर ही येवजण आमी चालीक लायिल्ली आसा।